नमस्कार. सध्या गोंयांत मराठी वाद नांवाचें एक नाटक चल्लां. नाटक चल्लां म्हणजे परस ह्या नाटकाचो 3रो अंक चल्ला अशें म्हणप सारकें जातलें. ह्या शारांत त्या गांवांत खेळ जातात नाटकाचे. तींच भाशणां, तेच मुद्दे, तेंच अज्ञान, तोच दिशाभूल करपाचो प्रयत्न सगळें तश्शें चलता. एकलो संविधान सारकें वाचूंक वचना. गोंयचो राजभास कायदो फकत 3 पानांचो आसा, तो वाचूंक वचना. संविधान सभेंत जी चर्चा जाल्या आनीक राजभास खंयची आसची हाचो जो निकश थारला तो वाचूंक वचना. कारण वाचल्यार तांकां सत्य कळटा आनीक सत्याची तांकां नसाय देखून ते वाचूंक वचनात. आनी तेंच आपल्याली पळय उलोवपाचें आसा तें वचत थंय तीच रिकॉर्ड लायतात. आतां खरें म्हणत जाल्यार महाराष्ट्रवाद नांवाचें महानाट्य 1963 वर्सा सुरू जाल्लें, 1963. चल्लें तें 3.5-4 वर्सां चल्लें आनी मागीर ओपिनियन पोलांत त्या नाटकाचेर निमाणो पड्डो पडलो. महाराष्ट्रवादाचें नाटक सोंपलें. आतां फकत महाराष्ट्रवादी गोमंतक ह्या पक्षाच्या नांवांत महाराष्ट्रवाद उरला. पूण ह्या महानाट्यांतलें एक ल्हान नाटक चलता, मदीं मदीं चलता. 1985 जेन्ना कोंकणी प्रजेचो आवाजाच्या बावट्या खाला राजभास आंदोलन सुरू जालें, कोंकणी ही राजभास करची म्हणून मागूंक, तेन्नाच समांतर अशें पॅरलल अशें आनीक एक आंदोलन सुरू जालें की गोंयची भाशा कोंकणी न्हय, गोंयची भाशा मराठी, देखून मराठी ही राजभास जावपाक जाय म्हणून. आनीक ते चळवळीचें फुडारपण आदली मुख्यमंत्री शशिकला काकोडकर हांणी केलें. चल्ली चळवळ चल्ली, सरकाराचेर फावो तसो दबाव आयलो, सरकाराक शाणेपण सुचलें आनी मागीर 1987 वर्सा तांणी राजभास विधेयक पास केलें. हें घडलें फेब्रुवारींत, एप्रिलांत ताका मान्यताय मेळ्ळी आनी तो कायदो जालो. हें घडटकच ह्या मराठीवादी नाटकाचो पयलो अंक सोंपलो, कित्याक थंय पड्डो पडलो. जे कोण चळवळ चलयताले तांणी ती थांबयली. मागीर कांय तेंप गेलो आनी कांय जाणांक फुडारी जायन दिसलें, ते फुडें सरले आनी ह्या नाटकाचो दुसरो अंक सुरू केलो. एक नवें नांव घेतलें आनी त्या नांवान हीच चळवळ परत सुरू केली. जायते फुडारी आयले ल्हान व्हड, पूण निमाणे कडेन त्या नाटकांतलें खरें सवंग केलें तें गोरा ढवळीकरांनी. हेरांक तितलें जमलें ना तें पयलीं, म्हणटकच निमाणे कडेन सुत्रां तांच्या हातांत सोंपयलीं आनी तांणी तें नाटक फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो. दुसरो अंक तो. ताणें हातपांय खूब बडयले, राष्ट्रपती म्हऱ्या पावले. जें जें कितें करूंक तांकां जमलें तितलेंय तांणी केलें आनी निमाणे कडेन कांयच हाताक लागलें ना. जें तांकां जाय आशिल्लें तें घडून आयलें ना. आनी लागीं
गोरा ढवळीकर हांणी निवृत्ती घेवपाची भास सुरू केली. म्हणजे हें आतां आनी कोणें तरी करचें आनी केन्ना तरी तें जावचें म्हूण. त्या संबंदान तांणी एक पुस्तकूय बरयलें, अनुभव आपले सांगून. ते अनुभव वाचत जाल्यार कळटा की कितले हातपांय तांणी बडयले ते. थंय दुसऱ्या अंकाचो पड्डो पडलो आनी परिस्थिती अशी निर्माण जाली की काळका देवतेक ना घोव आनी बेताळाक ना बायल हे म्हणणे प्रमाणे थंय पोकळी निर्माण जाली. फुडारपण करपी कोण ना. जे फुडारपण आदीं करताले तांकां आपलें बळ कितें तें कळना, म्हणटा तांकां परत तें धाडस जायना. आनी हेवटेन कांय अपेशी फुडारी आशिल्ले जे बेकार आशिल्ले. म्हणटकच एक वटेन अपेशी बेकार फुडारी आनी दुसरे वटेन ही पोकळी. त्या अपेशी फुडाऱ्यांनी ही पोकळी बल्ली आनी परत ह्या नाटकाचो तिसरो अंक सुरू जालो. तो सद्या चलता. आतां ह्या नाटकाच्या बाबतींत आनी भोव करून मराठी वादी ह्या उतरा संबंदान कांय गजाली समजून घेवपाची गरज आसा. कित्याक ताका लागून गरज नासतना कांय गैरसमज जातात. मराठीच्या संबंदान गोंयांत 3 तरांचे लोक आसात. एक मराठी भाशी, ज्या मनशाची मायभास मराठी, जो मराठी उलयता तो मराठी भाशी. असलीं कांय कुटुंबां गोंयांत नोकरी, वेवसाय, धंदो हांचे खातीर येवन राविल्ले आसात. तांची मायभास मराठी म्हणून ते मराठी भाशी. दुसरी तरा जी लोकांची आसा ते मराठी प्रेमी. तर गोंयांत शाळेंत वचून शिकले बगर कोणाक मराठी कळना, म्हणटक ती भाशा एक्वायर करची पडटा. तशे एक्वायर केल्ले कितलोसो लोक आसा, कांय पिळग्यो आसात. म्हजी पिळगी पसून मुळावें शिकप मराठींतल्यान घेवन आयलें. शाळेंत वचून शिकले म्हणून मराठी कळटा. आतां हे लोक मराठी वाचतात, मराठी बरयतात आनी तांकां मराठीचें प्रेम आसलें जाल्यार तातूंत अजापाचें किंवा वेगळें अशें कांय ना आनी वायट अशेंय कांय ना. कित्याक गोंयकारांचोच न्हय, समस्त कोंकणी भाशी लोकांचो एक गूण आसा, तो भाशा मोगी जावपाचो, भाशांचेर प्रेम करपाचो. आज मेरेन तांणी दाखोवन दिलां. ताच्यो 2 गवायो आसात. एक गवाय सेंट्रल लायब्ररीचे आदले क्युरेटर आलेश द कॉस्ट हांणी दाखोवन दिलां की मुक्ती मेरेन 14 भाशांनी गोंयकारांनी, हातूंत गोंय भायर गेल्यात ते आदले गोंयकार भायर उरल्यात, 14 भाशांनी 20,000 पुस्तकां उजवाडायल्यात. आनी ह्या 14 भाशां मदीं देशी भाशा आसात तश्योच विदेशी भाशाय आसात. आनी ही खबर फक्त गोंयकारांची. समस्त कोंकणी भाशी लोक जर आमी जमेक धरलो तर ह्या दोनूय आंकडे कितलेशे वाडटात. भाशांचोय आंकडो वाडटा आनी पुस्तकांचोय आंकडो वाडटा. पूण तितल्याच आंकड्याचेर रावया. ही गवाय आसा ती भाशा प्रेमाची. आनी ह्यो भाशा आपशींच कोण तांचे तकलेंत घाल्यो अशें न्हय. संदी मेळटा तेन्ना किंवा गरज पडटा तेन्ना ते शिकले आनी शिकून तांणी त्यो एक्वायर केल्यो. फ्रेंच कोणाक बशिल्ले कडेन येना,
पुर्तुगेज कोणाक बशिल्ले कडेन येना, इंग्लीश कोणाक बशिल्ले कडेन येना, शिकची पडटा. आनी शिकून ह्यो तांणी आत्मसात केल्यो. तातूंतली एक मराठी. दुसरी गवाय आसा ती आदले काळांत जेन्ना राजेशाही आसताली तेन्ना कितलीशा दरबारांनी कोंकणी भाशी लोकांची नांवां मेळटात दुभाशी म्हणून. तो तांचो वेवसायच जाल्लो, कित्याक तांचे कडेन एका परस चड भाशा आशिल्ल्यो. दुभाशी कोण जावं येता, जाका एका परस चड भाशा कळटात आनी जितल्यो चड भाशा कळटात तितलो बरो दुभाशी. पूण दोन तरी कळूंकच जाय. म्हणटकच हे दोनूय गवायो दाखोवन दितात की गोंयकारां मदीं वो समस्त कोंकणी भाशी लोकां मदीं भाशांचेर प्रेम करपाचो गूण आसा. तांणी भाशांची केन्ना नसाय केली ना. आमचे लोक जे कर्नाटकांत वचून रावले तांणी कन्नड साहित्याक खूब योगदान दिलें. जे केरळांत वचून रावले तांणी मल्याळम भाशेक आनी साहित्याक योगदान दिलें. जे महाराष्ट्रांत गेले वो गोंयांत पसून रावन खूब जाणांनी मराठी भाशेक आनी साहित्याक योगदान दिल्लें आसा. ती आमची परंपरा भाशा प्रेमाची. म्हणटा हे मराठी प्रेमी. आनी तिसरे तरेचो जो लोक आसा तो मराठी वादी. आता हो मराठी वादी कोण? जो कोंकणी ही आपली मायभास आसतनाय ती मायभास मानिना आनी मराठी आपली मायभास म्हणून सांगता तो. जो कोंकणीक बोली म्हणटा मराठीची आनी म्हणून आपली मायभास मराठी म्हणटा तो मराठी वादी. जो गोंयांत मराठीक राजभास करया म्हणटा तो मराठी वादी. जो नोकरे खातीर मराठीची गरज जाय असो नेम करया म्हणटा तो मराठी वादी. आनी ही जी नाटकांचे अंक केल्यात किंवा चलयतात ते मराठी वादी. आता तांचे बरोबर कांय मराठी भाशी लोक आसात, ही गजाल खरी. आनी हें नवें न्हय. हे महाराष्ट्र वादाच्या महानाट्या पसून चलत आयलां. तेन्ना महाराष्ट्र वादा फाटल्यान भोव करून प्रजा समाजवादी पक्षाचे फुडारी नाग गोरे, एस.एम. जोशी, बॅरिस्टर नाथ पै असले आसताले. काँग्रेसीचेय कांय फुडारी आशिल्ले, पूण ते आंग दाखयनाशिल्ले. ते गुप्ती आदार करताले महाराष्ट्र वादाक. मागीर गोंयांत माधव गडकरी, नारायण आठवले हांचे सारके लोकांनी बी हो मराठी वाद फुडें वचपाक जायतें योगदान दिलां. तांणी गोंयचें कितलें बरें केलां तें म्हाज्यान सांगूंक जायना, पूण गोंयांत ह्यो दोशीक घालपाचें काम खात्रीन केलां. आनी तें स्वार्थान केलां, हातूंत इल्लोय दुबाव ना. कित्याक मराठी जर ह्या राज्याची राजभाशा जाली जाल्यार ते राज जातात. सत्तेर तांकां वजन येता, सत्ता तांकां लागीं जाता. दुसरें, त्या आदाराचेर एकादी गोंय महाराष्ट्राचो भाग जाता. ओपिनियन पोलांत आमी विलिनीकरण नाका म्हणून सांगलें, पूण जर गोंयची राजभास मराठी जाल्ली तरी तो ओपिनियन पोल कुशीन दवरून गोंय हो महाराष्ट्राचो वांटो जावं येतालो. कित्याक भाशावार प्रांत रचनेचे कायद्या सकल तें सहज घडून येवं येतालें. म्हणटकच ही जी परंपरा आसा, मराठी कांय विस्तारवादी, सगळे मराठी भाशी लोक न्हय,
कांय कुटुंबां आसात जीं असले हातूंत पडनात, पूण कांय जाण आसात ते ह्या मराठी वादाच्या बरोबर आसात वो फाटल्यान आसात. आतां ह्या तिसऱ्या अंकाच्या संबंदान आनी एक गजाल घडटा. सनातन संस्था नांवाची एक संस्था आसा, हिंदुत्ववादी संस्था, आनी RSSा परस कितलेशा पटींनी कट्टर, कितलेशा पटींनी एक्स्ट्रिमिस्ट. RSSाक जर लाठी पावता, तांकां लाठी पावना, ताचे परस चड कितें तरी जाय पडटा. अशे तरेची संस्था, हिचे हेडक्वॉर्टर्स गोंयांत आसात, रामनाथी. विरोध जाल्लो ताका, पूण तो मोडून काडलो. हे संस्थेची एक हिंदू जनजागृती समिती म्हणून आसा, आनी ही हिंदू जनजागृती समिती हिंदुत्ववाद वो धर्मकोल्ल पातळावपाचो जाता त्या तरेन प्रयत्न करता. हे हिंदुत्ववादी हे संघटनेच्या हिंदू जनजागृती समितीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आसा एक रमेश शिंदे, मराठी मनीस, मराठी भाशी मनीस. हालींच ह्या हिंदू जनजागृती समितीची गोंयांत कार्यावळ जाली, आनी मागीर तांच्या फुडाऱ्यांनी एक पत्रकार परिशद घेतली, आनी ते पत्रकार परिशदेक हे रमेश शिंदेन जाहीर केलें की ही जी मराठीवादी चळवळ चलता, वो हांव जाका नाटकाचो तिसरो अंक म्हणटा, तिचे फाटल्यान आमी घट्ट उबे आसात म्हणून. ते आसतले ह्या विशीं म्हाका इल्लोय दुबाव ना, कारण तीच तांची परंपरा. तांच्या रक्तान जो विस्तारवाद आसा, तो विस्तारवाद तांकां तें करूंक लायता, आनी ते करतले. दुसरी एक गजाल लक्षांत घेवपा सारकी म्हणजे हे हिंदू जनजागृती समितीची जी कार्यावळ जाली, तिका गोंयांतले हे मराठीवादी चळवळीचे फुडारी हाजीर आशिल्ले. म्हणटकच हें एक नातें तांचे मदीं आसा. तें कितले फुडें वचत कळना, पूण एक खात्रीन सांगूं येता की तें धर्मकोल्ल वाडयतले. आनी जालां तेंच. मराठीवादी नाटकाचो जो तिसरो जो अंक आसा, ह्या अंकांत एक नवें पात्र भितर सरलां, नवो कॅरेक्टर भितर सरला, आनी तो धर्म. पयलीं 2 अंकांनी तो नाशिल्लो, भाशाच आशिल्ली. बाकीचीं पिशेपणां कितें कितें आशिल्लीं, पूण भाशा मुखेल आशिल्ली. ह्या तिसऱ्या अंकांत एक खाशेलेपण म्हणजे धर्म हें पात्र भितर सरलां, आनी ताका लागून धर्मकोल्ल वाडोवपाक हे मराठीवादी माचयेचो उपेग जातलो हें स्पश्ट दिसता. जालाच तो कांय प्रमाणांत. म्हणजे जे फुडारी आसात, ते फुडारी मराठीवादी माचयेचो उपयोग आपल्याली हिंदुत्ववादी एजेंडा फुडें व्हरपा खातीर करतात हें दिसून आयलां. आतां हिंदू जनजागृती समितीचो रमेश शिंदे जर हांचे बरोबर वो हांचे फाटल्यान रावलो राखणदार कसो, जाल्यार तें धर्मकोल्ल वाडटलें हे विशीं इल्लोय दुबाव ना. आनी तें धर्मकोल्ल वाडलें जाल्यार गोंयचें खूब लुकसाण जावं येता. गोंयची शांतताय ना जावं येता. गोंयकारांचो जो एकचार आसा, धर्म वेगळे आसूं, जाती वेगळ्यो आसूं, तरी आसतना एक एकचार आसा. खूब लोकांक अजापय दिसता तो कसो आसा काय म्हणून, पूण आसा. हो हांकां ना केल्लो जाय. म्हणटकच शांतताय ना करप, एकचार ना करप, आनी दोशी घालप.
हो वावर मराठीवादी नाटकाच्या या 3रे अंकांत जावपाची शक्यताय खूब आसा. येता तो काळ आमकां हाची जाप दितलो. चड वेळ रावचें पडचें ना. रमेश शिंदे जर ह्या मराठीवादी माचयेर उबो रावलो जाल्यार तें रोखडेंच कळूंक पावतलें आनी ताका चड वेळ लागचो ना. हाचो अर्थ एकलोच रमेश शिंदे न्हय. आमच्या गोंयांतय धाकले धाकले रमेश शिंदे आसात. धाकले धाकले ते, तांचीं नांवां वेगळीं आसात, पूण तसले लोक आसात. आनी ते येन्नाच हे चळवळीचे माचयेर येवंक लागल्यात. म्हणटकच हाजो तांकां मराठीक राजभास करपाचे नदरेन कितेंय फायदो जातलो काय म्हणशात? ना, शुन्य, कांय जावचो ना. कारण थंय एक कायदो म्हणून आसा, थंय एक धोरण म्हणून आसा, जें संविधान सभेन मानून घेतिल्लें आसा, जें संविधानांत रिफ्लेक्ट जाल्लें आसा, जें हेर देशांतल्या राज्यांनी मानून घेतिल्लें आसा. तें आसतना हे जे कितें पळय पिशेपणाची मागणी करतात ती जाणें शक्य ना. रमेश शिंदे आयलोच जाल्यार ताका एक प्रश्न विचारूंक जाता, तूं महाराष्ट्रांतलो न्हय? महाराष्ट्राची राजभास खंयची? मराठी, तुजी मायभास. महाराष्ट्रांत लाखांनी गुजराती लोक ना? तो आपले सगळे वेव्हार गुजराती भाशेन करना? गुजराती भास महाराष्ट्रांत वापरांत ना? असो न्हय. गुजराती शाळा आसात, गुजराती वर्तमानपत्रां आसात, गुजराती लोकांचो गरबा आसा, लोकनाच दुसरे आसात, संगीत आसा, सगळें आसा. ह्या सगळ्याचो वापर ते करतात. हिंदी लोक आसात कितलोसोच, तेय बी आपली भाशा, आपली संस्कृताय चलयतात. पूण महाराष्ट्राची राजभास खंयची? एकूच मराठी. इतल्यो भाशा उलोवपी लोक आसतना, इतले भाशांचो वापर जाता आसतना मुंबय गेल्यार चडशी कितें आयकूंक येता? मराठी न्हय, हिंदी. म्हणटकीर हिंदीचोय वापर जाता न्ही. आसा ती राजभास? ना मूं. म्हणटकच गोंयांतूच हो नस्तो हट्ट कित्याक? गोंय काबीज करपाची इच्छा आसा आमोस दालबुर्गेकार भशेन? तें घडचें ना. आनी म्हणून शाणेपणान हें समजून घेयात. कायदो, धोरण, अनुभव बाकीच्या देशांत, राज्यांनी कितें आसा परिस्थिती, खुद्द तुमच्या राज्यांत कितें धोरण वापरलां तें समजून घेयात. आनी हे जे आमच्या गोंयांतले मराठीवादी आसात तांचो सगळो बापूय महाराष्ट्र. महाराष्ट्रांत कितें आसा तें पळया मरे. तें धोरण समजून घेयात मरे. तें धोरण वेगळें आनी हें धोरण वेगळें हांगाचें? तशें जावचें ना. पूण हे लोक गोंयचें लुकसाण करूंक शकतात आनी ते खातीर आमी गोंयकारांनी शिटूक रावपाची गरज आसा. चळवळ व्हडलीशी फुडें वचूंक पावची ना हे विशीं म्हाका दुबाव ना. ह्या 3ऱ्या अंकाचेरूय एक दीस पड्डो पडटलो. केन्ना? इतलोच प्रश्न. कारण चडशा मराठी नाटकां 3 अंकीच आसतात. म्हणटकीर हो 3रो अंक सोंपलो की भोवतेक नाटक सोंपतलें. पूण नाटक सोंपलें तरी जें लुकसाण जालां तें उरतलें. म्हणून हें लुकसाण आमचें जावचें न्हय. आमचे भितर दोशी पडच्यो न्हय. आमचे मदीं शांतताय एकसार उरचो ह्या खातीर आमी शिटूक रावन ते नदरेन फावो तें करपाची गरज आसा. फुडें कितें नाटक जातलें तें आमी पळोवयाच. पूण हांव आज इतल्याचेर थांबतां. मराठीचो विशय हांव आज सोंपयना, कारण तातूंतय सांगपा सारकें खूब आसा. कित्याक खुबशीं फटिंगपणां जाल्यात, खुबशीं लोकांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न जाला आनी खुबशे अज्ञानी लोक मोठ्या मोठ्यान उलयतात. ते वोकल
व्होकल म्हणटकच तूं पिशेपणां उलयलीं जाल्यार तीं खूब लोकां कडेन पावतात, खूब जाणांच्या कानार पावतात आनी तोय तें खरें म्हणून समजता. ती उक्त्यार हाडपाची गरज आसा. पूण तें करचे आदीं आज हांव हांगा थांबतां. तुमकां सगल्यांक